हांगा प्रॉब्लेम म्हळ्यार असो आहा तो बांद बांदपा पळय घेतिलो तो बांद तेमी सामको बरी काम हेजी केली ना सामको हें निश्काळजीपणां वापरला आनी तेंगेलो कोणूच येनाशिल्लो हांगा तो एक तो बाबू म्हणटालो तो तेंगे कॉन्ट्रॅक्टराचो कोण तरी बाबू म्हूण आशिल्लो तो येयलो जाल्यार सांगलो जाल्यार आपूण करता करता म्हूण सांगप आनीक वचप. सद्या आतां कितें कितें प्रॉब्लेम हांगासर दिश्टी पडटा? आतां दिश्टी पडटा म्हळ्यार तेंगेली मातयेची लेवल सारकी ना, फावंडेशन सारकी ना. फावंडेशना तेंकां आमी तेंचे कडेन मागिल्लें की तुमगेलें तें ड्रॉईंग आमकां दाखया. तें ड्रॉईंग आमकां दाखोवपाक तयार ना जालें तें. तुमगे फावंडेशना अगड कितलें घालपाचें, ते नंतर वयर हायट कितली ती दाखोवपाक तयार ना जाल्यार तेमी अगड घातलो जाल्यार एकच फूट अगड घातलें आसा. आनीक तुमी म्हणटा कांय कडेन तेणें केलें ना कितें ओपन दवरलें हय आनी एक कडेन आमगेलो तो गणपती पावपाचो वाट म्हूण तेणी दवरली आनी तो बांद तेणी आपूण कंदीत म्हणलो आनी तेजे नंतर तेणें करता करता केलो आनी तें ओपनूच दवरलें आनी सगळी मशिनरी घेवन गेलो. तेजे नंतर ताका हांवें विचारलें बाबा तें कित्याक केलें ना जाल्यार तो म्हणटा ना तें टेंडर पास जालां पयलीं सगळी जाल्ली म्हणटालो आनी आतां तेजे नंतर तो टेंडर पास जालां आनी तेणें ओपन दवरलां. तें आतां तेणें आमकां जाता तितलें बेगीन तें येवन तें आमकां तें बांदून तेजी काँक्रीट घालून दिवपा जाय आनी तेका ती माती फिनिशींग करपाक ती माती घालची. बांद कितले कडेन सकयल आसता तो तुमी पळयला. आनीक कांय कांय कडेन वेवस्थीत जालां आनी कांय कडेन वेवस्थीत जावना म्हणजे कितें मॅटर कितें? मॅटर म्हळ्यार तेणी आमगेले जे आसा पळय एस.टी समाजाचो तो बांद तेणी सारको केलो ना पूण तेजे पयले वाटेचो आनी तेज्या हेवटेचो सायडीचो हे दोनूय तेणी बरें केल्ले आसा. पूण आमगेलोच तेणी सामको निश्काळजीपणां वापरलो आसा. निश्काळजीपणां म्हणजे कितें नेमकें? बांदाक तेणी फावंडेशनाक तेणी कमी वापरलें, फावंडेशन कमी घातलें. दुसरी ती माती भराव जी आशिल्ली ती कमी वापरली आनी आमगेली ती एक उदक वचपा मूस म्हणटा तेका आमी तेका जे कानाल बांदपा आशिल्ले ते बांदनासतना नडगूड दवरले आनीक तेणी ती माती आतां ती फिनीश केली ना सारकी केली ना. आनीक मदीं तुमी कितें प्लास्टर काय कितें विशीं म्हणटा? तेणी ते फाटल्यान ते न्हंये सायडीन ते पळय बांदकाम केल्लें फातराचें तेणी तांकां सांगलें आमकां प्लास्टर करून दीत म्हणून तेका झूट मारून दीत म्हणून पळयल्यार तेणी तो झुटूय बी मारला. झूट मारनासतना तसोच दवरला फाल्यां सकाळीं ते उदक वतलें आनी परत तो बांद कोसळटलो आनी इतले गोवोरमेंटान पयशे फारीक केल्ले ते फुकट उदकां वयतले. जेन्ना काम करताले त्या वेळाचेर तुमी केन्ना सांगलें की तांकां कितें? आमी तेन्ना तेका जवळ जवळ म्हाका दिसता 4-5 वेळा येवन आमी हाडयलें आनी तेणी सांगलें आमी तुमकां जाय तशें करून दिता अशें म्हूण सांगतकीर आमी ओगी रावले. तेजे नंतर हाडयतर तेंगेले जे.ई. बी ते सगळे येयल्ले वरिश्ट येयल्ले ते पळोवन गेले आनी आमकां सांगलें आमी तें करून दिता. करून दिता म्हणलें आनी मागीर हें करता करता करून आमी तेंगे विश्वासाचेर रावले. पळय जाल्यार ते करनासतनाच गेले. तेन्ना तेंगेले आतां तेंगेले गव्हर्मेंटान ते पयशे पळय तेंगे ते आडोवन दवरचे तें काम केले शिवाय तेंगे ते दिवचे न्ही. काणकोण तालुक्याच्या पैंगीण पंचायतीक श्री बेताळ देवस्थानाची सकयल कोल्या खाजन म्हण आशिल्लें आनी ह्या कोल्या खाजनाक कितलींशीं वर्सां पयलीं जालीं शेत लोक रोयताले जवळ जवळ 30 कुटूंब शेत रोयतालीं आनी ती शेत रोवन बितूबाबाकूय बी ते निवेद दाखयताले. कालांतरानुसार भरतेचें उदक बांदां भितर येवपाक लागलें आनीक शेत रोवपाक खूब त्रास जावपाक लागले. त्यानंतर लोकांनी सगळ्यांनी सरकाराक गळान घालें आनीक सरकाराक रिक्वेस्ट केलो की हे जे बांद आसात ते परत बांदचे आनीक खारें उदक वयर येता तें स्टॉप करचें म्हूण आनी ताका लागून कितलेशे कोटीचें टेंडर जें आसा तें सरकारान काडलें आनीक कोणे तरी घेतलें आनी जेन्ना काम स्टार्ट जालें ताजो ब्लू प्रिंट जो प्लॅन आसा तो सगळो दाखय म्हणलो जाल्यार कोण दाखोवपाक तयार ना जाले आनी काम सुरू जालें आनी काम सुरू जालें तें इतली लो स्टँडर्डाचें काम सुरू जालां अशें आतां लोकांनी आरोप केला की हाका व्हडलीशी शास्वती ना म्हणजे 4-5 वर्सांनी हे परत अशें तशें मोडटलें आनी उदक खारें उतरांतलें काय कितें म्हूण तांणी एक डावट असो व्यक्त केला. जेन्ना पब्लिकेचे पयशे करोडांनी रुपया पास जातात आनी खंय तरी काम करपाक सुरवात जाता तेन्ना काम क्वॉलिटी जायना. हांगा इंजिनियर येतात, कॉन्ट्रॅक्टर येतात, व्हडले व्हडले ऑफिसर येतात पूण ते तशें कामाची क्वॉलिटी पळयनात काय कितें असो म्हूण लोक आश्चर्य व्यक्त करतात. पयलींचे जाणटेले आमगेले बांद बांदताले किंवा रिटर्निंग वॉल बांदतालीं फातरांचेर पूण ती 100 वर्सां कांय नाशिल्लीं पूण ही आतां बांदली की रोखडीच कोसळटात आनी जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन डिटेल विचारले जाल्यार ताणें खंय तांकां डिटेल दिली ना. त्याच बरोबर सब स्टँडर्ड काम जालां म्हूण लोकांनी आरोप केला. त्याच बरोबर लोकांनी मागला की ताजो जो पेमेंट आसा तो पेमेंट स्टॉप करचो. सरकारी ऑथॉरिटी हांगा येवन सगळें चॅक करचें आनी ताणें सिमीट कितली घालां, रेंव कितली घाल्या आनीक ताजी क्वॉलिटी कितें आसा ती बी चॅक करची अशें लोकांनी डिमांड केला. आनी सगळे जातरीक जो प्लॅन आसा त्या प्लॅना प्रमाण समज जर काम जालां जाल्यार ताजे पयशे दिवचे अशें लोकांनी डिमांड केल्लें आसा. इन गोवा खातीर उशांत प्रभुगांवकार काणकोण.